भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे नेवार आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर मी गर्भे झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्यातही जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्याक पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. प्रेज द लॉर्ड. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाक अर्घ दिता आसतना भागी फेस्त तुमकां जण एकल्यांक ह्या सकाळीच्या वेळार हांव मागता. तस पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची सकत पदवी कृपा बोळ भलायकी आमकां आनी आमच्या कुटुंबाच्या ससन्यांक फावो जावन दी. आज देवाची उतर म्हणटा की लूक चॅप्टर 24 वर्स 1 to 12 पर्यंत इकडे पळया. पूण आयतारा फांत्या फरार आपणे तयार केल्ल्यो परमळीक वस्तू घेवन त्यो स्त्रियो समाधी सरशी आयल्यो. तवळ समाधीतून फातर पाटी लोळयलेलो ताणी देखलो. समाधी भितर सरतना सोम्या जेजूची कूड तांकां मेळ्ळी ना. कितें घडला काय म्हण ती शर्मेवन आसतना जळजळीत मुस्तैकी न्हेसलेलो दोग जण तांचे सरशीन येवन उबे जाले. स्त्रियो भियान थरथरल्यो. तांची दिश्ट धरणीक आरोंक लागली. तवळ ते तांचे लागीं म्हणाले जिवंत असलेल्याक मेल्ल्यामध्ये तुम्ही सोदतात. जिवंत असलेल्याक मेल्ल्यामध्ये कित्याक तुम्ही सोदतात. पळया म्हज्या मोगाचे न्हू वर्स 4 कितें घडलां काय म्हणून ती शर्मेवन आसतना जळजळीत मुस्ताकी न्हेसले दोग जाण तांचे सरशीन उबे जाले. वर्स 5 स्त्रियो भियोन थरथरल्यो. आमी हर एक भियान कंगाल जावन हिरारान बेजारान आसतना आम्ही म्हज्या मोगाचे न्हू भिरांतीमध्ये जेजूची सकत आमी अनुभव करूंक जाय. पळय देवाची त्या स्वता म्हणटा की आपण स्त्रियो भियोन तरतरले तांचे दिश्ट धरणीक आरोंक लागली. तवळ ते तांचे लागीं म्हणाले जिवंत असल्यांक मेल्ल्यामध्ये तुम्ही सोदतात. कित्याक जिवंत असल्याक मेल्ल्यामध्ये कित्याक तुम्ही सोदतात. कित्याक तो जिवंत जाला तो आमच्या संगत आसा. हर एक वेळ आमकां राखूं आमकां आदार दिवं आमच्या संगत तो जिवन आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू जिवंत जाला. जेजू जिवंत आसा. ताच्या उतरां मार्फत आमचेर उलयता. येवकरिस्ताच्या उंड्याचेर तो जिवंत आसा. मिसाच्या येवकरिस्ताच्या मिसाच्या बलिदानान तो आमच्या काळजांत येता आमचे भासाभास करता. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू जिवंत आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या फाटल्या दिसा कंटिन्यू कॅन्सराची कितल्यो टेस्टिमनी आयकत आसतना एक अपुर्बायची घडीत आज पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या सांगाता आज रावन प्रत्येक तरान ही टेस्टिमनी हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता. म्हज्या मोगाचे न्हू प्रत्येक तरान हर एका दिसांक आसते लोक सांगची टेस्टिमनी आयकून एका कुटुंबान एका भावान सुमार
31 इयर्स भावान ताका लिव्हराचे कॅन्सर म्हण डॉक्टरान म्हळें. आनी म्हज्या मोगाचे न्हू सगळो खंगाल जावन गेलो तो कित्याक म्हळ्यार ताणें चिंतलें म्हाका वाटच ना, तरणाट प्राय काजार जावना, म्हाका मरोंक नाका. हर एका देनपाराच्या वेळार तो येवकरिस्ताच्या बलिदानात तो भाग घेतलो. मात्र न्ही, जेजू लेगीत म्हणटा सोम्या तूं जिवंत आसाय, सोम्या तूं जिवंत आसाय. हांव अनुभव करिता तुजी सकत, हांव अनुभव करिता तुजी पदवी. सोम्या तूं जीव आसाय, म्हाका जिवंक दी जेजू, म्हाका जिवंक दी. हांवें कितलो भावार्थ त्या दिसांनी पळयला म्हज्या मोगाचे न्हू. हांव खंय खंय कन्वेन्शन लोक येवन म्हणटा की आमकां हे बऱ्यापण लाभलां, देवाचित्र वाचून हे बऱ्यापण लाभलां, देवाचित्र रिपीट करून हे बऱ्यापण लाभलां. आमकां देवाचे उतार तोच जेजू ह्या संवसार आयलो आज पुनर्जीवनपण ते सगळ्यात म्हज्या मोगाचे न्हू आमी अनुभव करितना सदांच आमी पवित्रपणां त्या सांगात रावूंक जाय, सदांच आमी विस्वासपणां त्या सांगात रावूंक जाय, सदांच तेचे एक जावन रावूंक जाय. आमी आज म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या फेस्ताचो संदेश जावन आसा आमी सोम्या ते एक जावन रावूंक जाय. आमी म्हज्या मोगाचे न्हू मेल्ल्या मोदे सोम्याक सोदचें न्ही. तूं जिवंत आसा, तूं जीव आसा, आमच्या काळजांत आसा. आज येवकरिस्ताच्या बलिदानांत आमकां भेटोवंक येता. त्या खातीर ते जेजू हर एक दिसा आमच्या लागीं आमी अनुभव करूंक जाय. हर एक दिसा आसतावन आमी प्रत्येक 40 दीस फेंतेकोस्ताची पर्यंत एवरी डे आपल्या शिसांक जेजू मेळटलो, उलयतलो. एमोसाच्या वाटेर त्या सुवातेर आज त्याच जेजूक आमी अनुभव करूंक जाय. आमी वेता आसतना येता आसतना ह्या 40 दिसांनी हर एक दिसा मागूंक जाय सोम्या हो दीस तुज्या शिसांक भेटलो दीस जावन आसा. सोम्या आज म्हाकाय तुजे सकत अनुभव करून कृपा लाभय. हर एक दीस जिवंत जेजू अनुभव करा. आमच्या इराऱ्यांत, आमच्या बेजारांत, आमच्या अस्कतकायंत, आमच्या उण्यापणांत, आमच्या अडकळेंत, आमच्या तेंते सवांत जिवंत जेजू हर एक दिसा आमी अनुभव करूंक जाय. ताची गुण जावची सकत आमी अनुभव करूंक शकतले. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या भावाच्या जिवितान घडले घडीच जावन आसा. हांव तुमच्या मुखार कंटिन्यू करूं आशेता. म्हज्या मोगाचे न्हू बरी बरी वखदां ट्रिटमेंट चालू केले. सगळे ट्रिटमेंट म्हज्या मोगाचे न्हू कंटिन्यू करता आसतना एक ट्रिटमेंटाच्या वेळार अनेक त्याच्या कजनान म्हणलें की अनेक डॉक्टरला आमी एडवायस करया ऑपरेशन करच्या पयलें. म्हज्या मोगाचे न्हू कॅन्सराकच म्हूण थोडी टॅबलेट्स आनी कितें दिली म्हज्या मोगाचे न्हू. आनी जेन्ना अनेक डॉक्टर चॅक करता आसतना त्याचे लिव्हरार ओन्ली लिव्हर एनलार्ज जाल्ले आनी सूज आसले शिवाय ते लिव्हरान खंयची कॅन्सर म्हणलें लक्षण दाखोवन दिवना. ताच्या मागीर तेणें 3 डॉक्टरांनी टेस्ट केले. ओन्ली म्हणाले लिव्हर फॅटी लिव्हर, तातूंत कांय ओन्ली इन्फेक्शन आसा शिवाय कॅन्सर म्हणलें संकेत खंयचेय ना. म्हज्या मोगाचे न्हू जावफ्रो त्या कॅन्सर म्हणून डॉक्टरान डिक्लेअर केल्लें जावफ्रो आसलें जावफ्रो. ताणें जिवंत जेजूक आपणाचो गुण करणार, आपणाचो सोमी, आपणाचो सोडवंदार, आपणाचो जीवदातार म्हणून स्विकार केल्या वेळार त्या जेजूची सकत त्या भावान अनुभव करीतली. आमची जिवितां हर एका दिसा आमी त्या सोम्याची सकत अनुभव करूंक जाय. आज फेस्त म्हज्या मोगाचे न्हू पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची आज इस्टर, आज एक संदेश जावन आसा. आमी त्या जेजू थंय रावचे, ताका अनुभव करचे, ताजे थंय आमी जियेचे, थंय आमी जियेचे. न्ही की खाली 40 दीस मात्र न्ही, आज तर आमी जिवंक सुरू करचे. कशें हे मोसाचे वाटे जेजू मेळ्ळो, आपल्या शिसांक जेजू हे 40 दीस भेटोनूच रावलो, उलोवन रावलो. तशेंच हे 40 दीस विशेश रितीन आमी जेजूक अनुभव करते रावूंक जाय. वेताना येताना चलतना घरांत मागण्यांत हर एक वेळा जेजूक आमी अनुभव करूंक जाय. गायनाद्वारी जेजूक आमी अर्घ दिवया, स्तुती करया, वाकणया. जेजू जिवंत जाला, संतोष पावया, पुनर्जीवन क्रिस्ताक गीत गावन म्हणया वेळार. जेजू जीवन जाला, संतोष पावया, पुनर्जीवन क्रिस्ता गीता गावया. मोरनाच्यो पातकाच्यो सांकली तुटून सोमी उठला पोरां जैते वन जावून. हालेलुया हालेलुया हालेलुया, जीवन क्रिस्ताक हालेलुया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया, जीवन क्रिस्ताक हालेलुया. हालेलुया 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 हालेलुया, जीवन क्रिस्ताक हालेलुया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया, जीवन क्रिस्ताक हालेलुया. या सुवातेराचे 2 टेस्टमनी आमी ऐकूया. सकाळीच्या वेळा
त्या सुमयाक त्या सडवंदरात जीव दतराक अर्घ दिव्या वाकणी आनी दिनवासियां. प्रेज दी लॉर्ड. हांव सुषमा, हांव शिमोगांतल्यान. हांव म्हजे साक्स दिवंक आशेतां. म्हजे काजार जावन 5 वर्सां जाल्ले. आमकां भुरग्याचे देणे फावो नातले. आमी डिवायन मर्सी मागणेंत 1 वर्सांतून भाग घेवन आसात. आमी सकाळीं दनपरां आनी रातीचे मागणे आयकतां. तावळ हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें. तांणी म्हाका किर्तन 127:3 आनी किर्तन 113:9 देवाचें उतर दिलें. आमी ते वर्ड ऑफ गॉड डेली रिपीट करनासले हांव. देवान आमचे मागणे आयकले आनी आतां हांव 5 मंथ प्रेग्नंट आसा. देवान आमचे जिणेंत केल्या हे वर्ड आजापाक हांव काळजांतून अर्घ दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणून मागतां. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, लव यू जिजस, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव जेनिफर इटेलींतल्यान उलयतां. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. म्हाका साबार तेंप जावन करेक्ट काम नातलें. हांव साबार म्हयन्यांत हांव ह्या आराधनांत भाग घेवन आशिल्लें. आराधनांत हांव बरें कामा खातीर मागोन आशिल्लें. देवान म्हाका बऱ्यांतलें बरें काम फावो केलां. त्या देखून हांव धन्य देवाक काळजांत हांव अर्घ दितां. तशेंच आमच्या पासून रात आनी दीस मागच्या ब्रदर प्रकाशा खातीर आनी आमचो भावार्थ सोडोवंक फावो आदार दिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या सोर टिमाक आनी आमच्या सोर याजाकांक काळजांत हांव थँक्स म्हणटां. थँक्यू जिजस, लव यू जिजस, प्रेज यू जिजस, अडोर यू जिजस. ह्या सकाळीच्या वेळार 5 बसोनी आमी जण एकली सांगाता म्हणून म्हणया वेळार Acts of Apostles chapter 2 verse 21. त्याद्वान सुमेशन उलोवंक लागल्या हर एकल्याक सडवण लागतली. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसारीक घुसपाण कसो आयला देखून म्हाका सत मानलेलो काळोखान उरचो ना. John chapter 11 verse 40. जेजू तिका म्हणालो तूं सत मनुष्य जाला देवाची महिमा तूं देखतलोय म्हूण हांवें तुका सांगला न्ही. Jeremiah chapter 1 verse 8. तांकां भिया नाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुज्या सवेन आसा उलयता तो सर्वेस्पोर. Matthew chapter 28 verse 9. तेद्वा एकस्थानी जेजू तांकां मुखार मेळ्ळो आनी समाधान तुका म्हणालो. तितल्यार त्यो लागीं सरल्यो आनी ताचे पांय धरून तांणी ताका नमस्कार केलो. ह्या वेळार परत 2 टेस्टिमनीज आयकुया आनी जेजूक आज आमी अर्घ दिवया. हांव सलीन बरोली मुंबयतावन. म्हाका 2018 हॉटकिन लिम्फोमा कॅन्सर जाल्लें आनी हांवें 6 केमो काण गेल्ले. आतां म्हाका एवरी इयर पेट स्कॅन करूंक आसा. पेट स्कॅनाक वेताना मस्त भिरांत दिसता. तशें हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक प्रेयर रिक्वेस्ट केल्लें आनी वर्ड ऑफ गॉड विचारिल्लें आनी म्हाका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड जावन आसा Psalm 27:1. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड आनी म्हजें तारण कोणाक हांवें भियोंक जाय. सर्वेस्पर म्हज्या जिवाचो आसरो कोणा मुखार हांवें तरतळोंक जाय. दुसरें जावन आसा दगदगतल्यांक सर्वेस्पर एक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. हांवें पेट स्कॅन करतना हें देवाचें उतर रिपीट करून आसली. म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आयला. देवाक जावं महिमा. म्हजे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, हालेलुया. हांव दुबयतावन. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. हांव 2 म्हयन्याची प्रेग्नंट आसतना म्हाका मस्त वॉमिटींग जातालें. काले केल्यारय सगळे वॉमिटींग जावन वताले. ते देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी म्हजे पासत मागूंक सांगलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव ते सदांनी सकाळीं दनपारां आनी सांजेच्या मागण्यांत मागून येताली. आतां हांव 4 म्हयन्याची प्रेग्नंट आनी म्हजे वॉमिटींग आनी पुराय रावला. आतां म्हाका त्रास कांय जायना. इतले व्हडले आजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घ दितां. थँक्यू जिजस, लव यू जिजस. आनी म्हजे पासत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आमच्या मदें आसा ह्या सफिरगेचो याजक जावन आसा फादर एंटोनी फेर्नांडीस. आज फेस्ताच्या विशयान तुमकां संदेश दितालो. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजो हांव परमणे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. आयतारा
फांत्या फारार उजवाडचे आदी मागदलाची मोरी फोंडा सरशी आयली. थंय समाधीच्या तोंडाक दवरलेली शिळां फाटी लोळयल्ली तिणें पळयली. तवळ ती सिमांव पेद्रू आनी जेजूचो मोगाचो सीस जावन आशिल्ल्या सिसा लागीं धांवून येवन म्हणाली, सोमयांक फोंडांतलो काडून व्हेला आनी ताका खंय दवरला म्हूण आमी नेणाव. तेदवां पेद्रू आनी तो आनी एकलो सीस समाधे सरशी भायर सरन गेले. ते दोगूय धांवत गेले. पूण तो आनी एकलो सीस पेद्रू प्रास वेगीं पावलो. ताणें भागोवन तिळण पळयतना धरणीर पडलेली सणाची वस्त्रां ताका दिसलीं. पूण तो भितर गेलो ना. ताच्या फाटल्यान सिमांव पेद्रू येवन सीदा समाधे भितर रिगलो. थंय ताणें धरणीर आसलेलीं सणाची वस्त्रां देखलीं. पूण जेजूच्या मस्तकाक रेवडायिल्लो तुवालो त्या सणाच्या वस्त्रां सांगाता नासतना वरे विंगड दवरिल्लो ताका दिसलो. तेदवां समाधे सरशी पयले पावलेलो तो आनी एक सीस भितर सरलो आनी ताणें देखलें आनी सतमानलें. तो मेल्ल्यांतलो परत्यान जिवांत जावंक जाय आसलो. ही पवित्र पुस्तकाची सांगणी तेदोळ पर्यंत तांकां समजली ना. उपरांत ते सीस आपल्या घरा पाटी गेले. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. पुनर्जिवान जाल्ल्या जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाच्या भावानो, भयण्यानो आनी मोगाळ भुरग्यानो, देवान रचल्ली हर एक जिवीक ती जिवी जल्माता, ती जिवी जियेता आनी अकरेक ती जिवी मरण पावता. उत्पत्ती पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा, देवान हो सगळो संवसार रचलो. तो रचलो ताच्याच कुशे प्रमाणे आनी अकरेक ताणें रचलें मनशा जिवीक. मनशा जिवीक रचले मात्र न्हय, बगार देवान रचल्ल्या रचण्याची जतन घेवच्याक, तांचो मोग करच्याक देव मनशा जिवीचेर आपलो स्वास सोडता. सांजुआंवच्या वांजेलांत अध्याय 3 वोळ 16 अशें म्हणटा, देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सतमंतल्ल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसारांत धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बगार ताचे मारिफात संवसाराची सोडवण जावच्याक. मोगाळ भावा भयण्यानो, थोड्या वर्सां पयलें घडिल्लें एक नीज घडीत हांव म्हज्या आनी तुमच्या नियाळाक ह्या सकाळीं हांव दवरतां. तुमी जाणात, आमच्या कोडयाळच्या आदल्या एअरपोर्टा लागीं एक विमान सकला देंवतना पर्वताक आपटून विमान सकला पडून भस्म जालें आनी त्या विमानाचेर आसले सकड पॅसेंजर्स मरण पावले. एक विशेश घडीत कितें म्हळ्यार त्या विमानाचेर एकच घरचीं 11 जाणां पैण करतालीं आनी तीं तांच्या गांवांक तांच्या नव्या घराच्या उद्घाटन कार्याक येवचीं आशिल्लीं. पूण तें उद्घाटन कार्य पळोवच्या बदलाक, त्या कार्यांत भाग घेवच्या बदलाक तांच्या घरा
बगलाक पावनासतना ती मरण पावतात. कुर्साचो सांजो हांव म्हणटा, मरण देवान मनशाक बांदून दवरिल्ली एक भुती जावन आसा. मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी भुरग्यांनो, आयच्या वांजेलांत जेजूच्या रित्या फोंडा विशयांत आमी आयकलें. आज आमी आमकांच एक सवाल विचारूंक जाय, रितो फोंड म्हळ्यार कितें? ह्या रित्या फोंडांत कितें आसा? हो रितो फोंड कोणा खातीर आसा केला? आमच्या हर एकल्याची जबाब जावन आसा, रितो फोंड म्हळ्यार खाली फोंडो, एम्प्टी टूंब म्हणून आमी म्हणटा. पूण ह्या रित्या फोंडाचो अर्थ दुसरोच जावन आसा. रितो फोंड म्हळ्यार हांवें म्हाकाच खाली करचें, एम्प्टींग माय सेल्फ. जेजू ह्या संवसारांत येवन ताकाच ताणें खाली केलो, ताकाच ताणें बापाक संपूर्ण तरान खाली केलो. आपल्या बापाक तो विधेय जावन चल्लो. सांत पाऊल म्हणटा, क्रिस्त खालतो जालो, तो खालतो जालो कुर्साच्या मरणा पर्यंत. त्या पासून देवान ताका अति उंच उबारला आनी दिलां ताका तें नांव सर्व नांवां प्रास व्हरतें. आनी आमी आज आमच्या जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाचो दीस आचरण करता आसतना तुमकां सर्वांक हांव भागी पास्काचें फेस्त हांव मागतां. म्हजे नांवी, म्हजे सांगाता वावर करनाच्या सर्व याजकां सवें आनी हांगासर हजर आशिल्ल्या सर्वांच्या नांवी तुमकां बरें पास्काचें फेस्त हांव मागतां. पुनर्जिवन जाल्लो जेजू आमकां सर्वांक ताच्या बेसांवांनी बरोवन दी आनी सदांच त्या रित्या फोंडा सरशी आमी या बागोवन आमी पळोवया आनी त्या रित्या त्या फोंडा सरशी तावन संतोशान आमी आमच्या घराक पाटया. आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें अपूर्वयान याजकान आज फेस्ताचो संदेश तुमकां जाणेकला दिला. भोव कुशालकायेचो आयचो दीस जावन आसा. प्रत्येक तरां परत हांव तुमकां ह्या मागण्याच्या पयलेच हांव तुमकां एक विशेष अनाउन्समेंट करूंक आशेता की पळया, प्रत्येक तरान आमच्या युट्यूबार हे मागणे घालून सुरू केल्ले आमी 13 ऑगस्ट 2020. म्हळ्यार आमचे एक वर्स 7 म्हयने जाले. 1 वर्स 7 म्हयने. 1 वर्स 7 म्हयन्यांत ह्याच एप्रील 14 म्हणजे मोगाचें न्हू निमाण्या ब्रेस्तराच्या दिसा आमचे 1 लाख सबस्क्रायबर जाले. म्हज्या मोगाचें न्हू हांवें एकला न्ही खुशी पावची तुमी जावन आसात. कित्याक म्हळ्यार तुमी वर्थ तें काम केलां. कित्याक शुभ वर्तां घरान घर दिला, हाताक हात दिला. मात्र न्ही हर एकल्याच्या मोतीन काळजान देवाचे उतार आज गाजोवंक दिवंक तुमी कारण जावं आसा. देवाची विस्तार आशिर्वादां तुमचेर, तुमच्या भुरग्यां बाळाचेर, तुमच्या कुटुंबाच्या ससान्याचेर देवान येवं दी. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या 1 वर्सा 7 म्हयन्यान 2.8 करोड्स व्ह्युवर्स ह्या युट्यूबांत आसले. म्हणल्यार 2,80,00,000 लोकांक म्हळ्यार इतले व्ह्युवर्स ह्या चॅनलांत खाली 1 वर्सा 7 म्हयने आमचे चड टायम जावना युट्यूब चॅनलाक. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू तशेंच मुखल्या दिसांनी घरान घर हर एक सुवातेर जिवंत जेजूक आमी दिवया. आमचें एकच काम जावंक आसा, म्हज्या मोगाचें जेजूक आमी दिवया. जेन्ना आमी कितेंय दिल्यार तें उरना. जावं फुरो आज बरें जेवण रांदून तुमी कोणाक दितात, ते सांजे भितर विसरतात. जावं फुरो ना बरें जेवण जालें ना पाड आसता मीठ उणें जालें कितें म्हणटात. जाल्यार जेजूक आमी हातान हात दिल्ले वयस जाला, जेजूक आमी घरान घर दिल्लें वयस जाला. जेजू आमचे कश्ट पयस करता. जेजू आमचे दोळ्यांतले दुकां पुसून काडटा. जेजू आमचे उण्यापण पयस करता. जेजू पिडेस्तां भलायकी दिता. त्या जेजूक दी आमी खंडीत जावन मोरता मनशारी तुमचो उडास ती विसरनात. आनी तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू आमी दिसान दीस पवित्र सक्तेन आनी बोळान आमी भरतले. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया आमी मागया प्रत्येक तरां सुमेची वर्ती काकूत आनी सकत मोगाळा जेजू
ह्या प्रत्येक पुनर्जीवनपणाच्या दिसा ह्या फेस्ताच्या दिसा तुका आमी अर्घ दिता. आमच्या खातीर परतून ह्या संवसारात तूं आयलोय. सुम्या जेजू आज येवकरचे उण्यात सदांच आमच्या मदीं तूं हजर आसाय. आमकां मेळोवन आसाय, आमचे उलोवन आसाय, प्रत्येक तरान आमचेले भासाभास करन आसाय. जेजू तुका अर्घ दिता आसतना आज कितले कश्ट जाली, बेजारां आसली, इरानां आसली, आज फेस्त जावन कितल्या लोकांच्या दोळ्यांतल्या दुकां गळोवन आसा. समाधान ना, झगडे, इराराय, बेजाराय, अस्कत काय उण्यापण हे सगळ्या संकटांत तुज्या भुरग्यांक राखून व्हर, सांबाळून व्हर म्हणून तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता हांव. हालेलुया हालेलुया ख्रिस्त मरणांतलो जीवन जाला आनी दीस मोरासोना पास्काचे ते सकाळी शिळा लोटले ते वेळी आमकां दुस्फोटलो सूर्य उदेलो जेजू पुनर्जीवन जालो संसारान प्रकाश फागलो. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें परतून हे पिटी म्हणटा हांव तुमकां भागी फेस्त तुमकां, तुमच्या कुटुंबांतल्या सन्यांक, तशेंच पारगांवांत आसल्या तुमकां जण एकल्यांक भागी फेस्त मागता. त्याच जेजूची आशिर्वादा तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर आनी जण एकल्यांचेर वाडून दी. परतून हे पिटी म्हणटा विश यू हॅपी इस्टर. म्हज्या मोगाचें परत 4 टेस्टिमनी आसा, आयकुया आनी दनपरां दैवीक काकुतीच्या ते आसा आराधना सांगाता जण एकले भाग घेवया. ह्यो 9 दीस आमी समयाच्या मोगा लागीं आनी ते काकुती लागीं एक जावन रावया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव वेरोनिका. पयल्यान पयले हांव धन्य देवाक अर्घ दिवंक आशेता. ताणें म्हज्या जिवनांत केल्ल्या सर्व उपकारा पासत हांव म्हज्या दुयेची साक्ष दिवंक आशेता. ताचे शिकाप जाल्या उपरांत ताका कामाची गरज आसली. काम खंयचेंय काम समाकट मेळनासलें ताका. ते कामाचे सोदनात आसली. तशें डिवायन मर्सी ग्रुपाचे मागणी हांव सदांच आयकत आयली फाटच्या 7-8 म्हयन्यांत हांव. तशें हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका साम 91:15, फिलिपिन्स 4:6 आनी मिका 7:7 रिपीट करूंक सांगलां. तशें हांव आनी म्हजी धूव सदांच देवाचे उतर रिपीट करता आसली. विदीन 1 मंथ ताका काम मेळ्ळें. ह्या पासत हांव धन्य देवाक काळजांतल्यान अर्घ दिता आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक बरें मागता आनी देवाची भरपूर आशिर्वादां तांच्यावर ओतून दी म्हूण मागता. थँक्यू जिजस. लव यू जिजस. अडोर यू जिजस. हालेलुया हालेलुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव विनोद. हांव कोडयेळांतल्यान उलयतां. कोरोना निमती म्हजें काम गेलें. तेदोळ हांवें ब्रदर प्रकाशाक कॉल केलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें वर्ड ऑफ गॉड हांव सकाळीं सांजे सांगता आसतना देवान म्हाका एक बरें काम फोव केलें. हें काम फोव केल्ल्या धन्य देवाक आनी म्हज्या जिवितांत बरेंपण केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्घ दितां. तशेंच म्हज्या खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाशकांच्या टिमाक बरें मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव कोडयेळांतल्यान उलयतां. हांवें देवान दिल्ल्या बेसावा खातीर साक्ष दिवंक हांव आशेतां. म्हज्या पुताक कोडयेळांत मेडिकल सीट जाय आसली. त्या देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका देवाचें उतर दिलें आनी आमी तें देवाचें उतर सदांच म्हणटले. अशें धन्य देवान आमचे मागणी आयकले आनी आमी आशेलें कोडयेळांत मेडिकल सीट मेळ्ळी आनी ताका जाय आसले डॉक्युमेंट्स व्हेरिफिकेशन कावन्सिलींग खंयचीच आडखळ नासतना बऱ्या तरान जालें. हे देवडले उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्घ दितां. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. आमकां देवाच्या उतराचो अर्थ, महत्व आनी समजणी दिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमा खातीर, देवखना खातीर आनी एक फावटी समजणीचो प्रसंग दितल्या पाद्रापांक हांव काळजांतल्यान अर्घ दितां आनी तांचें मिसांव काम सगळ्या संवसारार सडोवं दी आनी वाडोवं दी आनी तांकां बरी भलायकी दिवं दी म्हूण धन्य देवा कडेन मागता. अर्घ तुका सुम्या जेजू. होगलाप तुका सुम्या जेजू. महिमा तुका सुम्या जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. I am from Goa and I want to give the testimony of my 5-year-old boy. Last month he was taken to the hospital
due to a large lump on the right side of his jaw. After sonography, the doctor said that it is swelling of the lymph nodes. Now, a month later, the swelling came again, and doctor suggested us to do a CT scan, or a chunk of his lump will be cut and kept under a microscope to see what it is. Me and my husband were terrified. I contacted Brother Prakash, and he gave me to repeat the word of God, Psalm 6, verse 4. Our entire family prayed for my son, and the next day I took him to another doctor for a second opinion. And to our surprise, the doctor said that it is absolutely normal and nothing to worry about. I wholeheartedly thank you, Brother Prakash and his team, for their continuous prayer. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah.